तर आयज आमी येयल्या पोतून सावंडे मिराबाग आणि आयज 36 दीस जाता 36 डेज तेंचे एज्युटेशन हांगासर चालू आहा आणि आयज एक्चुअली WRDन तांकां प्रॉमिस केलेलो की तो खड्डो आहा तो पुरोवपाक सुरवात करतले. तर आमी उपेंद्र घेतले. उपेंद्र, तर कितें जालो, इश्यू कितें जालो खड्डो पुरोवपाचो? पळय कशें आसा, आमकां WRDन जेन्ना आमी लास्ट एक 15 दीस पयलीं 15 दीस पयलीं इन रिटर्न दिल्लें की तो जो खड्डो मारला सेकंड टायम, जो तो आमचो फोडण्यां आनी मिराबाग हेजे मदीं एक खड्डो मारले कडेन आसा तो इलिगल आसा आनी तेणी एक्सेप्ट केला आनी तो पुरयतलो म्हणून तेणी आमकां बरोवन दिले कडेन आसा. आनी एक्चुअली तो 2 तारखेच्यान ते पुरयता म्हणून सांगा, ह्या म्हयन्याची 2 तारीख, पूण आयज आमगे कितली 16 तारीख जाली, 17 तारीख जाली. सो अजून पर्यंत तेणी थंय कांयच काम केलें ना. तो खड्डो तसोच आसा आनी अजून पर्यंत जाल्यार मुवमेंट कांय दिसना, कित्याक आतां कितली जाली 1 जाले कडेन आसा. सो अजून पर्यंत मुवमेंट कांय दिलें ना. सो अजाप दिसता की ते सगळे कमिटमेंट दिता, हे दिता ते दिता आनी कित्याक काम ते मुखार वचना, हे एक अजापाची गोष्ट आसा. तेणी तो एक्चुअली पुरोवपाक जाय आनी तेणी आमकां एक्सेप्ट केले कडेन तो इलिगल म्हणून. सो अजून पर्यंत जाल्यार काम चालू जालें ना. कितें रिजन कितें सांगला तुमी इन्क्वायरी बा कितें केलेली? ना, अजून आयज आमी रावतले. आयज आमी हो फूल दीस दिता तेंकां. जो पर्यंत ते समज जालें ना जाल्यार आमी फाल्यां कितें एक डिसिजन घेतले, फाल्यां कितें करपाचें ते आमी फाल्यां डिसायड करतले. वचपाचें, खंय वचपाचें काय कितें करपाचें. रिजन तशें कांय सांगलें ना आमकां, कांय खबर ना. काय सांगना तुमकां इंटिमेशन कांय दिवना? ना, तशें इंटिमेशन बी कांय दिलें ना. सो ते कित्याक डिले करता, कोणा प्रेशर आसा काय कोणा कितें आसा ते आमकां कांय खबर ना. तर समज तर तुमकां काल तुमी म्हणटा सीएमाक मेवलेले आनी सीएमान तुमकां 2 दीस मागलेले म्हणटा. समज तर एक ती स्टार्ट जालेलें काम, जाल्यार तुमकां दिसना तुमकां मातसो तरी विश्वास आसतलो आसलेलो म्हणून सरकाराचेर की कितें तरी बरें येतलें म्हणून हय, स्टार्ट केलें जाल्यार? तेच म्हणटा, अजून पर्यंत जे ते कमिटमेंट दिता तेजे पर्यंत जाल्यार अजून पर्यंत अशें हेशें येना, स्टार्टअप तेंकां मेळना. एटलीस्ट खंय तरी हें दाखोवपा जाय लोकांक आमगे खरें बरें दिसतालें. आयज तेंकां कमिटमेंट दिल्लो खड्डो पुरोवपाचो, तो खंय तरी कितें मुवमेंट केलो जाल्यार लोकांक तेंचे विश्वास बसतालो, विश्वास आसता आशिल्लो. सो तेंय केलें ना. आनी काल तुमकां तेंय सांगला, तेणी तो आमगे वयलो मिराबाग टू फोडणी तो रस्तोय करून दवरले कडेन आसा. हांव तेंकां वारंवार सांगत आसा PWD तो रोड मातसो करा आनी हे करून घ्या म्हणजे ऑलरेडी टेंडर जाले कडेन आहा 4.5 कोटी, तो पोरू जावपा आशिल्लो. आनी अंदू समज जायना जाल्यार आमगे कितले गांव आसा थंय फोडणे धर, आमचे कस्टिमल धर, सांग्यार तोच रोड, तो डेली युजा रोड तो एटलीस्ट ह्या पावस पयलीं तो जावंकूच जाय. तो WRDन थंय कितें म्हणटा तशें अंधाधुंदी केले कडेन आसा. तो परमिशन घेनासतना हें घेनासतना रस्तो आमगे फोडले कडेन आसा. ती माती सगळी रस्त्यार घातले कडेन आहा. लोकांले काजू आसा सगळे पिड्ड्यार करून उडयले आसा ते खणून बिणून. सो कितें आसा, आतां जाल्यार हो प्रोजेक्ट मुखार वचपाना ना अशें जाल्यार दिसता. आनी कालच हेणी स्टेटमेंट दिले कडेन आसा 2-4 म्हयने हो प्रोजेक्ट सस्पेंड आसा म्हणून. सो 2-4 म्हयने म्हणल्यार आतां पावस येतलो, आतां जालो 2 म्हयन्यांनी पावस येतलो. सो आमी ते आतां परत अंदू बी रावपाचें, हें म्हाका PWD विचारपा जाय, WRD विचारपा आनी सरकाराक विचारपा जाय. कित्याक आमकां तो हे फावट रस्तो जावंकूच जाय. कित्याक तो एकूच रस्तो ना, तितून भितर तो आमचो फोंडण्याचो रोड आसा इंटरनल, मागीर मिरबागा एक आमगे रोड आसा इंटरनल, तो हॉटमिक्स जावपाचो, थंय दुलबानगर आसा, प्लस थंय कस्टिमळ आसा. हे 4 रोड आसा आनी हो मेन रोड आमगेलो. हो रोड आमी कशे भशेन आमकां हो पावस पयलीं आमी करून घेतलेच. आनी आमी PWD ऑफिशियल लेटर केले कडेन आहा, WRD केले कडेन आहा की आमकां अशे प्रॉब्लेम आसा, आमकां हो रोड हे वर्सा पयलीं हे पावस पयलीं हो जावंकूच जाय म्हणून.